बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. जो कोण आज जन्म दिवसाचे शितात तांचे सांगत आम्ही संतोष पावता आणि तांकां आम्ही हॅपी बर्थडे म्हणटा देवाचे विसणार आशीर्वाद आम्ही मागता. 63rd बर्थडे ऑफ रॉबर्ट डिसोजा देर्लाकट्टे. फर्स्ट बर्थडे ऑफ क्रिस्टियानो डिसोजा. फर्स्ट बर्थडे ऑफ क्रिस्टियानो डिसोजा. 15th happy birthday of Deresha D'Souza. She is in Kuwait. And तसेच रॉसेल सांगतीस किन्निगोळी, मारिना डिमेल्लो, रॉबर्ट मस्करेनस बारकोर, prayers for good health and divine protection. Robert D'Souza Goa, prayers for good health and divine protection. 32nd birthday of Melvin Clifford Coutinho. तसेच देवाक अर्गानी होगलाब दिता तांच्या जिवितान देवान वरती आजापा वेचिता दैविक या रितीन मंदिराद्वारे देवान केल्ल्या बसत. नवीन ब्रिटो आणि कुटाम काणाजार, फ्लोरिन डिसोजा आणि कुटाम काणाजार. पिढे शेडे वेळा देवान कुरपा दिल्ल्या बसत आणि बरी भलायकी जोडून देवान फाव केल्ल्या बसत. लिल्ली डोकोसा आणि रिचर्ड फेरावो आणि बेनेडिक्टा डिकोस्टा. मेलरिक मेंडोन्सा कारकळा. भुरग्यांचे देणे लाभलेल्या बसत. रोशेल डिसोजा, ॲड्रियन विवियन डिसोजा किन्निगोळी, उदय प्रेमा बरेटो मीरा रोड मुंबई, स्टॅनी मिनेजेस मुतारंगडी. फ्लेवी कार्डोझो जेसूच्या बोपयत काळजाच्या मानाक देवान केल्ल्या सर आशीर्वादा बसत. जॉन लिनूस क्वेरा आणि कुटाम मुतारंगडी. प्रीती टेलिस मणिपाल. जस्टन आणि निशा नोरोना मियार. कंप्लीशन ऑफ शालोम स्क्वेअर बिल्डिंग डिसोजा फॅमिली. तसेच जॉयल मरियन कुटिनो शक्तिनगर. जसिंता कुटिना शक्तिनगर. जॉयल मरीना फर्नांडिस. तसेच जोशुआ मॅन्युअल फर्नांडिस. सुमिता आनेहळ्ळी बारकूर. जुडित डिसोजा आणि कुटुंब सुरतकल. लिओनार्ड लाझरस किन्निगोळी. सेल्विया मार्टिस मोगरनाड. रिक्सन डिसोजा मियार पदावू. युएसएंत कामाची बरी विजा मेळलेल्या बसत. वर्जिनिया सिक्वेरा. जुलियाना पेरेरा मुंबई. राजेश निरोडे. रॉबर्ट आणि दिव्या डिसोजा मूडबिद्री. पवित्र त्रिंदातीच्या मानाक रोही लोबो. ग्रिगरी डेसा आणि कुटुंब माविनाकट्टे. सायमन डिसोजा भुरग्याचे देणे देवान फाव केल्ल्या बसत. बेबी प्रिजा डेलिना डिसोजा माणियूर मुतारंगडी. पॉलिन मिनेजेस आणि कुटुंब उडपी. जुलियाना डिसोजा किरण. ॲन्सिटा आणि लॉयला तांच्या काजाराच्या वार्षिक दिसाच्या संदर्भी देवाक अर्घ आणि होगलाब दितात. लोबो फॅमिली, ग्लोरिया प्लांटेशन आणि ग्लोरिया एंटरप्राइसेस माकुंडी. वॉल्टर शालिनी सिक्वेरा आणि कुटुंब किन्निगोळी. थँकिंग गॉड फॉर द स्पीडी रिकवरी, नॉर्मल ऑक्सिजन लेवल of my 9-day-old grandson and discharge from the hospital, Nancy Noronna. जॉयल तावरो आणि आशिता क्रास्ता. मरणांतिक पिडेंतले देवा निवारलेल्या बसत. कॅन्सर पिडा गुण केल्ल्या बसत. दंप्रकाटीची सर्जरी बऱ्या तरान जाल्ल्या बसत. पेंगटाची दूख बरी केल्ल्या बसत. बॅक सर्जरी, स्पायन सर्जरी असली देवान बऱ्या तरान जावंक देवान फाव केल्ल्या बसत. जिरवण्याचे समस्ये देवान गुण केल्ल्या बसत. नव्या घराचे उक्तावण करून देवान फाव केल्ल्या बसत. घराचे काम पावसा पयले अखेर जाल्ल्या बसत. आणि जागो डेव्हलप करचे असले, कॉम्पाऊंड वॉल बांदचे असले, कसलीच अडकळ नासतना ते जाल्ल्या बसत. जाग्याची धाकले रेकॉर्ड्स वेळार जाल्ल्या बसत. परगांव वचोंक वीजा वेळार मेळिल्ल्या बसत. या झुजाच्या वातावरणात सहित बरें काम मेळिल्लें बसत. कामाच्या जाग्यार प्रमोशन मेळिल्लें बसत. परमनंट विजा मेळिल्लें बसत. परमनंट रेसिडेन्सी मेळिल्लें बसत. बरी सैरीक मेळिल्ल्या बसत. भुरग्यांचे देणे आपलेल्या बसत. आणि घोव बायलां असलो मनस्ताप डिवोर्साचे वाटेर असली पूण परतून माया मोगान एकवटान जियेल्या बसत. आणि अशें जायते आजापा वेदमिता जाल्ल्या पासून जायते जाणांनी देवाक अर्घ आणि होगलाब दिल्या. तर आमी म्हणया अर्घ आणि होगलाब तुका सुमया जेजू. अर्घ आणि होगलाब तुका सुमया जेजू. आता आमी विविध त्या खातीर मागया मागोंक उलो दिला. फॉर द हेल्थ, हॅपीनेस, वेलफेअर ऑफ द फॅमिली मेंबर्स, स्टेला मुंबई. Darren was praying for God's healing grace, strength, guidance, that steady progress in overcoming challenges of autism, and be blessed with improved health, peace, and fulfilling life under God's loving care. Godwin was. For the good health, Emilda Saldana, Mangalore. Jacinta Minejes, Lina D'Souza, Todambil, Joy Quadras, Australia, to get a good job. Agnel Ribeiro,
फॉर द गुड हेल्थ मुंबई मीरा रोड वसंत आणि मारिटा फर्नांडीस आणि कुटुंब फॉर द इंटेन्शन्स ऑफ their family. मंदिरा शुभदा ज्ञानेश intention for good study Anihali Barkuru, Shaina Fernandez Shaina, Sirwa, Shavina and Avina Minejes Pune, Rajesh Nirude, for to get a good job in USA, a Catholic from Kire, Anita Tauro Vadala for good health, Sunita Castellano Mundiadka for their special intentions, surgery जाऊनची असा बऱ्या तरान जाऊनच्या खातीर काळजाची आनी कोणा एक किडनींत ट्युमर असलें काडूंक पाटीच्या कण्याची स्पायनाची सर्जरी दंप्रगाटीची सर्जरी आनी एकल्याक ब्रेनाची सर्जरी सयत आसा बऱ्या तरान जावंक उलो दिला कॅन्सर पिडा गुण जावच्या खातीर कार्नेल म्हणल्या भावाक लंग्सान उदा भरला ताणें संपूर्ण तरान बरें जावचे पासत आनी जागो नावार जावचे पासत कुटुंबा मदें माया मोगान आस्त वांटे जावचे पासत आनी तांच्या वांट्याचो जागो वेळार मेळोन तांचे आर्थीक अडचणी पयस सरचे पासत बरें काम मेळचे पासत बरी सैरीक जावचे पासत भुरग्यांचे देणे लाभचे पासत एक घर बांदून सुरकेलां वेळार अखेर जावचे पासत ह्या वर्सा बरो पावस येवन बरें बेडें जावचे पासत भुरग्यांक बऱ्यांतल्या बऱ्या कॉलेजींत इंजिनियरींग करूंक दाक्तेर जावंक लॉ करूंक CA जावंक या पोस्ट ग्रॅज्युएशन आनी PhD करूंक साध्य जावचे पासत ह्या सर ते बसत सांगाता मेळोन भावार्थान आमी मागया आयक आमचें प्रार्थन येसुम्या ऐकमचे प्रार्थन येसुम्या आतां आमी मरण पावल्या सर मलकड्या बसत मागया देवादीन अँटोनेट जोसेफ केटिंजियन कुवेट कुलगतलीन आत्म्या उडास करता लिली डिकोस्टा मिस्टर रिचर्ड फेरावो आनी बेनेडिक्टा डिकोस्टा मास इंटेन्शन्स फॉर द इटर्नल रिपोज ऑफ लिगोरी वाज तशेंच देवादीन मेरी वाज रोड्रिगस केल्या कुटुंबांतल्या समेस्त मालगाड्यान उडास करता ऑल्विन रोड्रिगस आनी कुटुंब राया गोवा देवादीन जॉर्ज डिलिमा 25th डेथ एनिवर्सरी बारकोरू पॉल मिनेजीस उडपी लेस्टर डेविड डिसोजा टोटांबेल मार्क आनी एलिझा डिसोजा किन्निगोळी काश्मीर आनी लूसी तावरो कालातोरू रूपा पिंटो मँगलोरू कुटुंबांत मरण पावल्या समेस्तांचो उडास करता मरिया लोबो मुडबिद्री देवादीन जुलियाना मोरास मुंबय जीवन पिरेरा प्रकाश डिकोन्ना बजपे फॅबियाना कुटिनो आनी पीटर कुटिनो मुल्की जॉन पिरेरा पेरमुदे कुटुंबांत मरण पावल्या समेस्तांचो उडास करता हेलेन डिसोजा उच्चिला देवादीन संतान डिसोजा पेरमुदे कुटुंबांत मरण पावल्या समेस्तांचो उडास करता मार्गरेट डिसोजा पेरमुदे देवादीन एंजेलिना आनी बेसिल मेंडोन्सा अँड जॉन मेंडोन्सा पेरमुदे कुटुंबांत मरण पावल्या समेस्तांचो उडास करता हेनरी डिसोजा देवादीन प्रकाश डिकुन्ना बजपे तेरेजा डिकुन्ना बजपे पीटर मेंडोन्सा उडपी कुटुंबांत मरण पावल्याचो उडास करता लिली आल्वारीस मुक्का देवादीन वायलेट डिमेल्लो किरे कुटुंबांत मरण पावल्याचो उडास करता लॅन्सी फेर्नांडीस पेरमुदे देवादीन सायमन रिचर्ड डिकुन्ना बजपे पुलगतल्या आत्म्याचो उडास करता प्रिसिल्ला आनी पीटर देवादीन ॲलिस आनी मायकल डिसोजा मुक्का बर्जो ही जोसेफ केटिंजियन कुवेट पुलगतलीन त्या आत्म्याचो आनी गरजेवंत आत्म्याचो उडास करता फिलोमिना पत्रावो किरे देवादीन कॉसेस तावरो आनी जॅक्सन रेगो बजपे स्टॅनी डिसोजा 10th डेथ एनिवर्सरी मुंबय रीटा आनी झेवियर डिसोजा मुंबय साल्वादोर आनी कार्मिन फर्नांडीस आलांगार मुडबिद्री सॅमसन डिसोजा जेराल्ड गोम्स आल्बर्ट डिसोजा मॅगदलिन डिसोजा आनी लॉरेन्स डिसोजा तशेंच फ्रांसीस रोड्रिगस ससनाचो विशय दी तांकां येसुम्या निरंतर प्रकाश तुजेर फंगोदी समाधानेन ते विशय घेवन दी आमेन सरलेल्या समेस गॉड तुजे आत्मे देवाच्या काकुतीन समाधानेन ते विशय घेवन दी आमेन तुझ्या पोबी जेवणाक सर्वा मी आयल्या सर्गीचे काण तुझे थावन सेवका मी जमल्या ओंडो वायन रूपांतर करून दी म्हण परताव सोम्या तुझ्या मासा रक्तान घटाया शेतां बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन आमच्या सम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग तसेच पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. आमच्या सम्या जेजू क्रिस्त ते अधिक मोगाचनो. Today we celebrate the feast of Corpus Christi. जेजूच्या भोव पवित्र कुडी रक्ताची महापरब आम्ही आचर्शित आहोत.
सर्वेस्पर देव आमचो मोग करता देखून आमच्या कुडीक तशें आमच्या आत्म्याक दैवीक घटायेचें खाण भोव पवित्र येवकरिस्तद्वारे तो आमकां दिता. देव आमचो मोग करता. ताच्या परजेसो इस्रायलाचो ताणें मोग केलो देखून 40 वर्सां मरुभुमींत ती पैण करनासतना तांकां आकाशांतावन ताणें मान्ना देवाशें केलें. अशें तांची भूक थांबयली. खडपांतावन उदक वळाशें केलें आनी तांची तान भगयली. देवाचो सुपूत समी जेजू ह्या संवसारांत आसतना ताची शिकवण ताची शुभ वार्ता आयकोंक आयिल्ल्या लोकांक भूक लागता आसतना ताणें 5 उंड्या आनी 2 मासल्यो हांचे तें अजाप करून 5,000 की चड लोकांक जायपुरतें खाण जेवण ताणें दिलें. तसो सर्वेस्पर देव न्हयच आमच्या जिवितांत आमच्या हर एका गरजांनी तो आमकां पावता. तो आमच्या सांगता मोगान एकवटून आमचे ते मोगाचो संबंध दवरूंक आशेता. देखून ताणें भोव पवित्र येवकरिस्त घडला. हर एका मिसाच्या बलिदानांत तो येवकरिस्त आमी सेवता. देखून व्हडा भक्तीपणान आनी व्हडा अत्रेगान मिसाच्या बलिदानांत आमी वांटो घेवंक फावो आनी समिया जेजू थंय एक जावन तो येवकरिस्त आमी सेवंक फावो. तर एक घडीभर आमी दोळे धांपया आनी आमी ह्या फेस्ताच्या म्हत्वा विशयांत नियाळ करया. देव आमचे थंय एकवटान रावोंक आशेता. आमी ताचे थंय एकवटान रावोंक व्हडा अत्रेगान आमी आनी उमेदीन आमी भरया. आमचे थंय आसचे हर एक शेळेपण सबार पोटी मिसाच्या बलिदानाक कसलीच तयाराय करिनासतना वांटो घेतिल्ल्या पासून फावो ना तरी येवकरिस्त सेवन त्या द्वारे कितेंच करपा जोडच्या बदलाक आमी काळोखान सांसपल्ल्या पासून सांगाता मेळोन देवा कडचें बोगसाणें आमी मागया. हांव पातकी सर पदवेदार देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उचारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उचारून वायट आधारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पथकां केल्यान. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो पवड अपराध. ह्या पासत भगवंत सदां सांगवार मरये सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावांक भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्पर देवा लागीं विनंती करात म्हणून प्रार्थना मागता. सर पदवेदार देव बाप आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक फावो. आमेन. सोमिया काकुळकर, सोमिया काकुळकर, क्रिस्ता काकुळकर, क्रिस्ता काकुळकर, सोमिया काकुळकर, सोमिया काकुळकर. महिमा देवाक उंचरगी आनी शांती ताच्या इश्टांक संवसारी. सर्वेस्परा देवा सर्गीच्या राया सर पदवेदार देवा बापा आमी तुका नमस्कार करता. आमी तुका दिन वाजता. तुझ्या थोर वैभवा पासून आमी तुका वाखणता. सोमिया जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता. सोमिया देवा देवाचे शेळये तू संसाराचे पाप काढताय. आमची काकुळकर तू बापाच्या उजव्याक बसताय. आमचे मागणे मानून घे
कित्याक पवित्र आत्म्या सांगातीन देवा बापाचे महिमेन जेजू क्रिस्ता एकलोच तू पवित्र एकलोच तू ईश्वर एकलोच तू परमेश्वर आमेन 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 आमेन. प्रार्थोया. सम्या जेजू क्रिस्ता आमच्या सोडवण दरा तुझ्या कष्टा मरणाच्या उगडासाक हो अजापांचो संस्कार तुवें आमकां मोगान घडोवन दवरलाय. ह्या तुझ्या मासा रक्ताच्या यज्ञा जेवणाची तान आनी भूक आमच्या काळजांनी वाडय आनी अशें तुझ्या सोडवणेचो फळ आमकां भरपूर मेळो आनी तुझ्या जिवान आनी मोगान आमी अधीक भरू. हे तुझ्याच नांवान आमी तुजे लागीं मागता जेजू, जो बापा सवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेत आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणा. आमेन. द्वितीनियम पुस्तकांतले वसप. मोइजेन पर्जे लागीं उलोवन म्हळें, तुमकां काल्ती करूंक, तुमची परिक्षा करूंक आनी तुमच्या काळजाचे गुंडायेन कितें आसा तें समजून घेवंक आनी तुमी ताचे उपदेश पाळटात की ना तें पळोवंक सर्वेस्परा तुमच्या देवान खंयच्या रितीन 40 वर्सां तुमकां आरण्यांत चलोवन व्हेली म्हूण उगडास करा. तुमकां ताणें काल्ती केली, तुमकां पयलें भुकेशी केली, उपरांत मान्ना दिवन तुमकां पोसली. हें काण कितें म्हूण तुमी जावं तुमचे पुर्वज जावं नेणासल्यात. मनीस उंड्यानच न्हय पूण सर्वेस्पराच्या तोंड्यांतल्यान भायर सरता त्या सकटा वरवीं जी येता म्हूण दाखोवचे खातीर अशें ताणें केलें. इजिप्त गांवांतली गुलामपणाच्या त्या घराण्यांतली तुमकां भायर काडली. त्या सर्वेस्परा तुमच्या देवाक तुमी विसरनाकात. ताणें तें तुमकां ह्या विस्तार आनी भिरंकूळ आरण्यांतल्यान उज्याच्या, सर्पाच्या, विश्वांच्या आनी तानेच्या गांवांतल्यान चलोवन व्हेली. ताणें तें तुमकां हें उदक दिल्लें. ताणेंच तें ह्या आरण्यांत तुमची पुर्वजां कितें तें म्हूण नेणासलेल्या तसल्या मान्ना काणान तांकां पोसलेली. देवाचें उतर. देवाचे वडोपकार. नावळ सोम्या जेरुझलेमा ना वाड सोम्या जेरुझलेमा सर्वेस्परा वंदी ये जेरुझलेमा तुझ्या देवाक नावान ये सियोना. कित्याक ताणें तुझ्या दरवटाचे आडांबे घट केल्या आनी तुजे भितर जेतल्या तुझ्या भुरग्यांक आशिर्वादीत केल्या. ना वाड सोम्या जेरुझलेमा तुझ्या शिमा भितर ताणें तुका दिल्या संस्कार. उंची गो तुका देव दादोशी केला. संवसाराचेर तो आपलो संदेश धाडता. तुर्तान ताजी शुभार्ता प्रसार जाता. ना वाड सोम्या जेरुझलेमा तो आपले उतर जाकोबा कळीत करता. इस्रायलाक आपली विधी नियमा परगडता. दुसऱ्या खंयच्याय राष्ट्राक ताणें अशें करूंक ना.
आपल्या नियमाचे रीत नीत तांकां उगडूंक ना. नावाड सोम्या जेरुजालेमा, नावाड सोम्या जेरुजालेमा. सांत पावलोन कोरिंथकारांक बरयल्या पयल्या पत्रांतले वाचप. भावा भयणीनो, आमी देवाक आर्गां दिवन सेवतात ती संस्कारली काल्स क्रिस्ताच्या रक्तान आमकां वांटेली करता न्हय. आनी आमी मोडटाव तो उंडो क्रिस्ताच्या मासान आमकां वांटेली करता न्हय. आमी जायतीं जाणां तरी उंडो एकच देखून आमी एक कूड जाता, कित्याक आमी समेज त्या एकच उंड्यान वांटेली जाता. देवाचे उतार हे देवाचे वडुपकार. Alleluia, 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 Alleluia. हांव सुसर्गीत हांव देवन आयलो, जिवो उंडो म्हणटा सोमी. जो कोण हो उंडो खाता तो सस्ता जियेतलो. Alleluia, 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 Alleluia. सर्व स्पॉट तुमचे सोवे आसो, तुमचे सोवे आसो. जुआ परमने जेसू ख्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका सोम्या. तवळू जेसू लोकांच्या जम्या लागीं म्हणालो, हांव तो सर्गींत हांव देवून आयिल्लो जिवो उंडो. हो उंडो खाता तो ससनाक जियेतलो. संवसाराक जिवीत मेळच्याक हांव दितां तो उंडो म्हजेंच मास. तितल्यार जुदेव एकामेका वाद विवाद करून म्हणाले, हाणें आमकां आपलें मास खावंक दिवचें जाल्यार कशें? जेजून तांकां सांगलें, सतत हांव तुमकां सांगतां, तुमी मनशा पुताचें मास केल्लें करीत आनी ताचें रगत पियेल्लें करीत, तुमचे थंय जीव आसचो ना. जो कोण म्हजें मास खाता आनी म्हजें रगत पियेता ताचे थंय ससनसो जीव आसा. आनी निमान दिसा हांव ताका जिवंत उठयतलो. कित्याक म्हजें मास खरें खाण आनी म्हजें रगत खरें पिवण. जो कोण म्हजें मास खाता आनी म्हजें रगत पियेता तो म्हजे थंय जियेता आनी हांव ताचे थंय जियेतां. जशें जिवंत बापान म्हाका धाडला आनी बापा वरवींच हांव जियेतां, तशें जो कोण म्हाका खाता तोय म्हजे वरवीं जियेतलो. हो सर्गार्थ हांव देवलेलो उंडो तुमच्या पुर्वजांनी केलो त्या उंड्या बरी न्हय, ते मोर्न पावले. जो कोण हो उंडो खाता तो ससनाक जियेतलो. देवाचे उतर हे वाखडणी तुका क्रिस्ता. तर मोगाच्यानो आमी पयत पुस्तक उक्तो केलो जाल्यार मातेवाच्या वांजेलान 11 वाक्यान स्वामी जेजू आमकां बसयता आमच्या सांगाता ससनाक तो जियेतलो म्हणून. मातेवाच्या वांजेलांत 11 वाक्य जावन आसा. अध्याय 20 आणि 8 ओळ 20 आणि अंतू 2 वाक्य आसात ह्या वळींत. आणि 11 वाक्य म्हळ्यार तांतू त्या वळींत असलें दुसरें वाक्य कितें म्हणटा? संवसाराचे अखेर पर्यंत तुमचे सांगता आसतलो म्हण उगडास दवरा. आणि हांव सदां काळ संवसाराच्या अखेर पर्यंत तुमच्या सांगता आसतलो म्हण उगडास दवरा. स्वामी जेजू मोगाच्यान आमच्या सांगता संवसाराच्या अखेर पर्यंत तो आसा अशें आमी वाचता मोगाच्यान सामुएलाच्या दुसऱ्या बुकान 2 सॅम्युएल चॅप्टर 24 वर्स 24 अध्याय 20 आणि 4 ओळ 20 आणि 4.
पूण रायान आरावनाक जाप दिली, पूण रायान म्हणजे दावीद रायान आरोनाक अशें जबाब दिली, ना हांवें तें दुडू दिवन विकतें घेवंक जाय. हा ना हांवें तें दुडू दिवन विकतें घेवंक जाय. म्हणजे कोणाची दुसऱ्यांची एक शेळी हांवें भेटोंक अशें भेटोंक जायना. हांवेंच वावंट काडूंक जाय, हांवेंच जोडूंक जाय, हांवेंच मिनात खाण हांवें तें भेळें लुवंक जाय, या हांवें ते पयशे दिवन घेवंक जाय. मोगाच्यान हांगासर रेतीर येता आसतना 6 जाणां मोगाच्यान थंयसर फळ वस्तू हाडटात, तरकारी हाडटात, बोंडे हाडटात आनी थोडे तांदूळ हाडटात, नाल्ल हाडटात. मोगाच्यान तो एक सॅक्रिफीस, तो एक त्याग. केवळ ते मात्र पावना, आमी बरी तयारी करूंक जाय. देखून रावीत राय मंदरसून कितें म्हणटा, कित्याक सर्वेस्परा म्हज्या देवाक कित्याक सर्वेस्परा म्हज्या देवाक म्हाका फुंक्या मेळिल्लो म्हाका फुंक्याक मेळिल्लो होम बल्यो हांव भेटोवचो ना. होम बलियो हांव भेटोवचो ना. म्हणजे मोगाच्यान केवळ आमी हात बी जेवन आयल्या पावना. देखून थोडी जाण हांगासर पयत पुस्तक हाडटात. देखून म्हाका व्हरतो संतोष, वय इल्ले कस जातात, जड जाता, इल्ले तरी त्याग सॅक्रिफीस. आनी आमी कितें करूंक आसा, बरेंकर मिसाच्या बलिदानाक तयारी करीचय. आदल्या दिसास दुसऱ्या दिसा सकाळच्या मिसाच्या बलिदानाची वाचपां कितें आसात, पयलें वाचप कितें, दुसरें वाचप कितें, डिवायन कॉल सेंटराचेर त्या कॅलेंडराचेर हर एका दिसाची वाचपां आसात. आयची सुवार्ता बूक आसा, बायबल डायरी आसा, आनी ह्या दिसांनी जायती ॲप्स सयत आसात. आमचे डिवायन कॉल रिट्रीट सेंटरचे ॲप डावनलोड केल्यात, तेय सर हर एका दिसाची वाचपां आसात. एक वाचून बरी तयारी करची, इल्ली तरी मिनात काडची. सोमयान जेजून तयारी केली, पेद्रून जुआवन ताच्या सांगात्यांनी तयार केली. म्हाका न्हू आमी इल्ली मिसाच्या बलिदानाक इल्ली तरी तयारी करीची. आमचे पुर्वज हांवें आयकल्ल्या प्रकार म्हणजे आमचे मालगाडे आदल्या सांजेर तावन उपवास रावताले, खंय उदक सयत पियेनातले, खंय लांब पयण करून येताले. आतां आजकाल पयण करची गरज ना, इल्ल्यान तरी पयलीं येवयेत, इल्ल्यान तरी पयलीं येवन बसोन नियाळ करयेत. कसल्या वर्त्या एका संभ्रमांत हांव वांटेली जाता. बरी तयारी करची गरज आसा. दुसरें जावन आसा मोगाचें न्हू मिसाचें तेसांव. मिसाचें तेसांव म्हळ्यार केवळ थंयसर वचून पयशे दिवन मिसाचें तेसांव दिवचें म्हणचें न्ही. हांवें हर एका मिसाच्या बलिदाना वेळार मोगाचें न्हू एक तेसांव म्हज्या काळजांत आसा जाय. तेसांव पिडेस्तां खातीर, तेसांव जैलांत आसलेल्या पासत, तेसांव कश्टां सांपडलेल्या पासत, तेसांव आमच्या गांवांत बरो पावस येवच्या खातीर, तेसांव आमच्या भुरग्यांचे शिकाप बरें जावच्या खातीर, तेसांव आमच्या तरणाट्यांनी आड वाटेन वचनातल्या पासून मोगाचें आमचे कश्ट, आमचे संकश्ट, आमचे पिडा शिडा कितेंय हर एका मिसाच्या बलिदानान एक तेसांव घेवन त्याच तेसांव खातीर सदांय मागल्यार. कितल्या जाणांनी म्हाका सांगला 1 म्हयनो कंटिन्युअस तेसांव दवरून मागल्या वेळार कितली अजापां विजमितां जातात. जर तर तुज्या घोवा खातीर तुवें मागली, तुज्या बायले खातीर तुवें मागली, तुज्या भुरग्यां खातीर मागली, तुज्या नातरां खातीर मागली, अजापां विजमितां जातात की ना पळया. हर एका दिसा मिसाच्या बलिदानाक एक तेसांव दवर. सदांय मिसाच्या बलिदानान वांटो घेवचो. केदे व्हरतें भाग देवान आमकां जाय पुरतें आस्पदीक दिना. ह्या दिसांनी जायते जाण आमी रिटायर्ड जाल्या, काम ना, पूण म्हाका न्हू सकाळीं उठून इगर्जीक वचून येवयेत, वचून मिसाच्या बलिदानान वांटो घेवयेत. तिसरें जावन आसा मोगाचें हर एका मिसाच्या बलिदानांत आमी सोमया जेजू लागीं उलयचय. हर एका मिसाच्या बलिदानांत जेजू लागीं उलयचय आनी म्हणचय, जेजू ह्या मिसाच्या बलिदाना द्वारे म्हाका चड आनी चड तुज्या सारको म्हाका कर. कित्याक हर एका मिसाच्या बलिदानांत न्हयच देव आमकां हर एक वस्तू वदकसून दिवंक आशेता, आमच्या थंय मोगाचो संबंद एकवट धरूंक आशेता. देखून सोमया आज म्हाका तुज्या सारको चड मोगाचो कर. आज हांवें तुज्या सारको चड शांतीचो जायचय. घरांत घोवाक ह्या बायलेक, भुरग्यांक ह्या बापायक, ह्या भावा भयणीक ह्या शेजारच्यांक हांवें रागार उलोवं नजो. हांवें सोमया जेजू सारको जायचय. आज हांवें जिवितांत खोबरो म्हणलें करूं नजो, हेरांची झडती करूं नजो, हेरांचे पातक उलोवं नजो. हांवें भोगशीचय, चड आनी चड बोगसणे असो जायचय. चड आनी चड देवाचे 10 उपादेश पाळचे तसो हांवें जायचय. हांवें चड पवीस जायचय, चड भाग्यवान जायचय. जें कितें वावर काम हांव करतां चड समर्पीत तरान हांवें करीचय. अशें मोगाचें मिसाचें बलिदान चड आनी चड अर्था बरी जाता आनी सोमया जेजूचो आमकां अनुभव जाता. आनी मिसाचें बलिदान भेटयता आसतना मोगाचें आमकां स्पश्ट आसा जाय मिसाच्या बलिदानाचे दुसरे दुसरे भाग, डिफरंट पार्ट्स ऑफ द होली मास. प्रमुख 2 भाग जावन आसात. आमी जाणाव कितें, ब्रेकिंग ऑफ द वर्ड आनी ब्रेकिंग ऑफ द ब्रेड. वर्ड म्हळ्यार उतर, उतर मोडचें आनी उंडो मोडचो. कितले अपुरबायचे ऊ आनी ऊ. उतर मोडचें आनी उंडो मोडचो. पयलें उतर मोडचें. उतर मोडचें म्हळ्यार देवाचें उतर, पवित्र पुस्तक. हांव कोण म्हूण पवित्र पुस्तक सांगता तें हांव जावन आसा. आय एम वॉट द वर्ड ऑफ गॉड सेज आय एम.
तर हांवें चड आनी चड म्हाकाच जाणा जायचें जाल्यार हांवें पयत पुस्तक वाचीचंय आनी नियाळ करीचंय. आयचें पयलें वाचप म्हणटा द्वितीय बूक अध्याय 8 वळ 2, ड्युट्रॉनॉमी चॅप्टर 8 वर्स 2. सर्वेस्परा तुझ्या देवान कष्टा मुखांतर तुझी परीक्षा करचे खातीर सर्वेस्परा तुज्या देवान कश्टा मुखांतर तुजी परीक्षा करच्या खातीर आणि तू ताचे उपदेश पाळूंक खुशी व्हरताय की आणि तू ताचे उपादेश पाळूंक खुशी व्हरताय की ना म्हण सारकें समजून घेऊन ना म्हण सारकें समजून घेवच्या खातीर ताणे तुका ताणें तुका फाटल्या 40 वर्सांनी 40 वर्सांनी अरण्यांत सगळ्या पैणा वेळार सगळ्या तुज्या पैणा वेळार कशें सोलोन हाडलो कशें सोलोन हाडलो म्हण उगडास दवर. म्हण उगडास दवर. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. हालेलुया. Hallelujah. येवशेन पळया मोगाच्या न्हू 40 वर्सां जाल्लीं कितलीं जाणां आसात? 60 जाल्लीं आसात हांगासर न्ही गे. हो तो हे भुरगो मात्र एक 4 7 8 9 वर्सांचो. उरलेलीं भुरगीं उरलेलीं सगळीं 40 50 60 70 80 जाल्लीं सहित हांगासर आसात. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. हालेलुया. Hallelujah. गेल्या त्या 40 50 या 80 वर्सांत हांव त्या अरण्य म्हळ्यार मरुभूमी, इन द डेझर्ट, इन द विल्डरनेस कांयच नातल्या वेळार देवान म्हाका कशें राखलें, कशें म्हाका सांबाळलें. नैस इस्रायल परिचय मान्ना दिवन देवान तांची भूक थांबयली. नैस इस्रायल परिचय खडपांतले उदक ताणें दिलें, आमकां मोगाचें न्हू दिलां. हरी एका मेसाच्या बलिदाना वेळार हांवें नियाळ करचें. गेल्या त्या लगभग 22 वर्सांत हांव दैवीक लोरेतर मंदिर देवान कशें सांबाळून व्हेलें. या डिवायन कॉल सेंटरच्या स्थापना वेळार 2004 इसवेंत हांव हांगासर आसा. मदें हांव SVD सेमिनारी गेलो 2 वर्सां प्रायवंताच्या घरा हांव गेलो थंयसर स्थापन करूं. ताच्या उपरांत 2 वर्सां पुन्हा हांव इस्काला गेलो, सेंट आर्नॉल्ड सेंट्रल स्कूल. पूण डिवायन कॉल रिट्रीट सेंटर सांगता संबंध गेल्या त्या 22 वर्सांत हांव म्हाका आसा. ह्या 22 वर्सांत हांव पळयतां आनी हांगासर थंयसर दुरस्ती जावन आसा. कित्याक थंयसर मार्बल पुटल्यात, नवे मार्बल घालूंक आसात. थंयसर रेवांनी हांड दवरल्यात देखून थंयसर तारपाल घालां. वयलें फाकें सगळें पाड जाल्लें, आमी रिपार करीचें पडलें. एकाच परा हें सगळें घडलें. पूण मोगाचें न्हू देवान वदाक सून दिला, मान्ना दिल्ल्या बरी, खडपातान उदक दिल्ल्या बरी. देवान मोगाचें न्हू गेल्या त्या 22 वर्सांत हांव दैवीक लोरेतर मंदिर राखून सांबाळून व्हेला. ताळयो पेटोवन आमी देवा घरगान ह्यो क्लाप दिया. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. Hallelujah. हांगासर मोगाचें गेल्या त्या 22 वर्सांत हांव केदी वर्ती आजापा विजमीत हांवें अनुभव केला. हेपेटायटीस B गूण जायनातली पिडा 100 जाणांची गूण जाल्ली. म्हाकाच चिंतूंक असाध्य. हांवें शिकलेल्या प्रकार डाक्टरान जावन आयकल्ल्या प्रकार सायन्सा प्रकार असाध्य, पूण मोगाचें हांगासर जाला. HIV एड्स पिडा गूण जायना म्हूण हांव आयकलां. हांगासर आयिल्लीं गूण जाल्यान त्या पिडे वरवीं मरण पावनात. कितल्या कॅन्सर पिडाक डाक्टरांनी आशा सांडल्या, पूण हांगासर येवन देवाक उलो मारता आसतना देवान जें कितें साध्य म्हणलें तो एल शडाय, सोर पदवेदार, ऑमनीपोटंट, ऑमनिशंट गॉड, ताणें ताची पदवी आनी सकत ह्या जाग्यार दाखयला. मरणांती पिड्यांतले देवान निवारलां. जें कितें असाध्य म्हणलें आसलें थोडीं गोबयलां. अशें झगडटलीं ना, दिवसूच जायचे, वेगळासाच जायचे. मोगाचें तसली परतून बुकसून सांगत आयल्या. भुरग्यांचे देणें मेळोवंक असाध्य म्हणल्यांक मोगाचें न्हू भुरग्यांक देवाचें देणें लाभलां. जागो नावार जावंक असाध्य म्हणल्यांक मोगाचें न्हू जागो नावार जाला. पयशे नातल्यांक देवान पयशे विविध रितीन अजापान विजमितान खंयतान म्हूण कळनासल्या रितीन वदाक सून दिल्या. देवान राखलां, सांबाळलां. मोर्चा आसलो मनीस वाचला. काम जायना म्हणलें ह्या दिसांनी इराणाच्या झुजा वरवीं घालपाक गेल्ल्यांक काम जावना, जायते जाणांक काम ना. पूण थोड्यांक साक्ष दितात, अजापानी म्हाका काम मेळ्ळां, अजापानी परिक्षेंत पास जाल्यान, अजापानी हायेस्ट रँक आयलां. कित्याक देव आमच्या सांगता आसा. सर्वेस्वर देव म्हणटा उगडास कर. नैस जेजून पयत येवकरीस घडलो. कशें तुका तुज्या जिवितान ताणें तुजो उजवो हात धरून जैतेवंत हातान तुका जैतेवंत केलें. देखून मोगाचें न्हू आमी आमकांच व्हडा मोगान ताच्या सेवेक समर्पण दिवंक जाय. हांवें ह्या दिसांनी नियाळ करचें. म्हज्या जिवीत असो, ह्या जागे जिवीत असो कितें शेवट हांवें म्हणचें हिज मिशन इज माय मिशन, हिज लायफ इज माय लायफ. हर एक कोटी येव क्रिस्तांत वांटो घेता आसतना मोगाचें हींच उतरां आमी सांगूंक जाय. ताचें मिसांव आमचें मिसांव, ताचें जिवीत आमचें जिवीत. आनी आमकां आमच्या जिवितांत हर एकल्यांक एक समर्पणाची संगती आसात. त्या जिविताक, काजारी जिविताक, या विदुरपणाच्या जिविताक, या जागे जिविताक, रिलिजियस जिविताक, या सेवेच्या जिविताक, या दाक्तेर जावन, नर्स जावन, या एक कामेली जावन समर्पण दिवचें, मोगान समर्पण करूंक येव क्रिस्त मोगाचें न्हू आमकां कुमक करता.
देखून हर एक पोटी देवाचें उतर हांवें नियाळ करचें जावन आसा. जोशुआचो बूक अध्याय 1:8. जिवितांत कश्ट आयिल्ल्या वेळार डिवायन कॉल सेंटराच्या ह्या चरित्रेंत मोगाच्यान वारें वादळ आयिल्ल्या वेळार देव मोगाच्यान आमचे लागीं उलयलो ह्या उतरा मुखांत. जोशुआ चॅप्टर 1:8. जोशुआ प्रवादीचो बूक अध्याय 1:8. धर्मशास्त्राचे हे पुस्तक धर्मशास्त्राचें हें पुस्तक सदांच तुझ्या वंटाचेर दवर. सदांच तुज्या वंटाचेर दवर. सदांच दीस आनी रात तुज्या वंटाचेर दवर. तांतू बरयलां तें तांतू बरयलां तें तुवें सत्रेन तुवें सत्रायन पळच्या खातीर दीस आनी रात दीस आनी रात दीस आनी रात. जाग जाताना उडासेची न्हिदो येताना उडासेची. दुसरें नाका. दुसरें उडास आयल्यार कितें जाता? टेन्शन वाडटा. टेन्शन वाडल्यार कितें जाता? ब्लड प्रेशर फ्री मेळटा. मात न्ही पेन्शनी मेळटा न्ही. वय दीस आनी रात कितें उडास दवर? देवाचें उतर. कितें उडास दवर? सर्वेस्पर देवान सांगलां हांव तुज्या सांगता सदां काळ संवसाराच्या अखेर पर्यंत तुज्या सांगता आसतलो. देखून दीस आनी रात जे नियाळ कर. तेन्ना तूं तुज्या सर कामांनी सुफळ जातलो. तेन्ना तूं तुज्या सोर कामांनी तुज्या शिकपान जावं दी, तुजी देणी उर्जीत करच्यान जावं दी, तुवें तुज्या जिवितांत एक बरें काजरी जिवीत कुटुंबा जिवीत जिवनच्यान जावं दी, सेवा करच्यान जावं दी, सुवार्थ बरगड करच्यान जावं दी. हर एका कामांत तूं कितें जातलोय? सुफळ कितें जातलो. जातलोय? सुफळ जातलो. जोरान सांग कितें जातलोय? सुफळ कितें जातलो. जातलोय? सुफळ जातलो. सुफळ जातलोय. पूण मोगाचें न्हू थोडे फावटी भिरांत दिसता. केदो व्हडलें वारें वादळ. कित्याक अशें जालें? कित्याक मोगाच्या मनशांचें बोंड जालें? कित्याक इतलो व्हडलो तातवार आयलो? कित्याक इतले पयशे होगडायले? पूण मोगाचें न्हू व्हड कश्ट अनवरायत आसतना थोडे फावटी हांगासर डिवायन कॉल सेंटरांत खंयच्यास दुरास्ते खातीर या खंयच्यास वावरा खातीर काम पयशे नासल्या वेळार मोगाचें भिरांत येता, कवजन येता. त्या दाळ मोगाचें देव परतून आमच्या लागीं उलयता. जोशुआचो बूक अध्याय 1:9. जोशुआ चॅप्टर 1:9. हांवें तुका फरमायलां न्ही. हांवें तुका फरमायलां न्ही. सकट म्हणा हांवें तुका फरमायलां न्ही. बोपोय सक्रामेंतलो जेजू म्हणटा हांवें तुका फरमायलां न्ही. देखून मोगाच्यान हर एका मिसाच्या बलिदानार उडास करीत. जेजू आमच्या काळजांत येता आनी तुका म्हणटा हांवें तुका फरमायलां न्ही. कितें हांवें फरमायलां? दृढ आनी थीर राव. धड आनी थीर राव. कितें कर? दृढ आणि थीर राव. ह्या दिसांनी सबार जाणांनी म्हाका म्हणे फादर तुमी सांगली ती उतरां धड आनी थीर राव म्हणल्या वरवीं म्हज्या घोवाच्या मरणा वरी हांव निराश जाली, देदस्पद जाली, जिवीत नाका म्हण बगलें. पूण म्हाका धड आनी थीर रावंक धैर्य मेळ्ळें. म्हज्या मोगाच्या पुताच्या मरणा वरी ती आवय हांगासर आयल्या. कित्याक तीन दुखांत बेजाराय तरणाटो पूत त्या भुरग्याक कशें मातयेक लावचें. पूण देवाचें उतर म्हणटा धड आनी थीर राव. आनी मंदरसून देवाचें उतर भिये नाका आनी दैर सांडी नाका. भिये नाका. मोगाच्यान ह्या संवसारांत कश्ट अनवरां वारें वादळ आसतलींच. होड होड पिडा येतली, कॅन्सर पिडा येतली, पूण देव ती गूण करता. सांतली देव तुका निवारता. पूण तूं मात्र दृढ आनी थीर राव. भिये नाका आनी धैर्य साणी नाका. कित्याक सर्वस्पर तुजो देव तूं खंय गेल्यारी तुजे सवें आसतलो. मोगाच्यान बोपयस एवकरिस्तांत आसलो जेजू आमी त्या कुमगारा वेळाक येता. आमच्या सांगाता तो एक जाता. तूं खंय गेल्यार तो तुज्या सांगात आसा. तूं ताका विसराल्यार तो तुका विसराना. कित्याक तो सदांच विश्वासी. देखून मोगाच्यान ब्रेकिंग ऑफ द वर्ड इज व्हेरी इम्पॉर्टंट. देवाचें उतर मोडचें आनी आमच्या काळजांत जगोवन दवरचें. आनी दुसरें जावन आसा ब्रेकिंग ऑफ द ब्रेड. उंडो मोडचो. देखून मोगाच्यान उंडो मोडचो. ह्या सग थंयसर तयाराय करतना बरें करून मोगाच्यान आमी पळोवंक जाय. नेस बेटवणीचें गीत आमी गावचें. थंयसर पळोवचें ह्या सग कशें तो उंडो घेता आनी तो वयर उबारता. ते वयर उबारतना मोगाच्यान त्या उंड्या सवय आमकांच आमी देवाक भेटोवन दिसय. तो उंडो आतां बेगीनच जेजूची कूड आनी रगत जाता जाल्यार हांवें चड आनी चड जेजू सारकें जायचें. ह्या सग ते काल्स घेता, तातूंत दाका रोस वता आनी एक तेंबो उदक घालता. एक तेंबो या थोडे तेंबो उदक घालता आनी म्हणटा आमच्या मनशा सैमांत भागीदार जाल्ल्या समया जेजूच्या देव सैमांती आमी भागीदार जावया. ह्या दाका रोसा आनी उदकाच्या मिसळणे वरवीं आमच्या मनशा सैमांत भागीदार जाल्ल्या समया जेजूच्या देव सैमांत आमी भागीदार जावया. मोगाच्यान आमी नियाळ करीत. परतून परतून दोळे आमचे आमी गरज आसा. तेवशी नेशन पळयल्यार आमकां ती दिसतात. या पावस पडसो दिसता, भायर सुकण्यांनी भोंवचें दिसता. दोळे धांपल्या वेळार आमकां दिसता जेजूच्या देव सैमांत हांव भागीदार जाता. एक थेंबो उदक जर तर दर्यांत पडलें तर तो दर्याच्या उदकांत दर्यो जाता. हांव समया थंय एक जाता आनी हांव चड आनी चड देव सैमांत जाता. नाजाल्यार बोगसूंक कश्ट, नाजाल्यार भिरांत कावजणी आमकां येता. देव सैमांत चड आनी चड शांतीचे, समाधानाचे, बगसणेचे वायट संवय येतावन अलग रावंक मोगाच्यान आमकां करपा मेळटा. आनी उपरांत ह्या सग थंयसर आपणाचे हात धुता. म्हज्या खोट्यापणांतलो म्हाका 2 काड सर्वेस्परा. म्हज्या अपराधांतलो म्हाका नितळ कर.
मग सोमी आज जेजूक आमी सेवजी जाल्यार कितले आमी नितळ जायचे ते ह्या जाका सांगता आमी आमच्या मतीन सांगायचे म्हज्या कोड्यापणांतलो म्हाका नितळ कर सर्वेस्परा, म्हज्या अपराधांतलो म्हाका नितळ कर. आनी उपरांत ह्या जाग थंयसर मागणी करतना आमी ताच्या सांगात आमची मागणी देवा पेटोवंक जाय. देखून ह्या जाग म्हणटा सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो आनी मी म्हणटा तुमचेय सवे आसो. आमची काळजां उबारुया म्हणटा म्हाका आमचे काळीज आनी मन थंयसर सरकार उबारी जाय. जाता तितले ह्या संवसारांतले आमी मेकळे जायचे. आमकां मतीन जायते हुस्के आसा, जायती खंत बेजारी आसा जाग्या विशांत, आस्ती विशांत, बँकांतल्या पयशा विशांत आनी व्यापार वहिवटा विशांत, आमच्या भुरग्यांच्या फुडारा विशांत, नातरा विशांत, आमच्या सुबिडे शिडे विशांत, हे सगळ्यात मेकळे जावन आमचे काळीज आमी उंच उबारचें आनी थंयसर आमच्या सर्वेस्परा देवाक आमी दिन वाचुया. आनी ह्या जा कितल्या अपुरब्यान म्हणटा सर्वेस्परा सर्गींच्या पवित्र बापा आमी तुका दिन वाचूंक फावो हो कायदो नितीसो आनी फायद्याचो म्हणून देवाक अर्घ आनी होकळाप दिताना आमी मोगाच्यान काळजांत देवाक अर्घ आनी होकळाप दिवंक फावो. आनी अकरेक थंयसर ह्या जाक म्हणटा सर्गींच्या सर देवदूता सांगाता मेळोन ते सर्गींचे गायन आमी करया. पवित्र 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 म्हणटा आसतना मोगाच्यान आमकां सरकार आसलो अनुभव जायचे. आमी सरकार आसा जाय. मरी हेमाय सांगता, सांता भक्त सांगता आमी ते सर्गींच्या आंज बडव्यांचे गायन करूंक जाय. तितल्यार मोगाच्यान कशें पवित्र आत्मो देवन येता त्या उंड्या आनी वायनाचेर आनी कसो तो उंड आनी वायन जेसूचे मांस आनी रगत जाता असलो अनुभव करतना मोगाच्यान खरेंच आमी जेजूक त्या बोपोई सक्रामेंतांत आमी घेता आसतना जेजू म्हजे थंय एक जाता. सोमी आनी हांव एक आमी जाल्या कम्युनियन एकवट. तो एकवट आमी अनुभव केल्ल्या वेळार मोगाच्यान आमच्या जिवितांत वर्ती अजापां विजमितां जाता. देखून येवकरेस घेता आसतना 3 संगती विशेष तरान आमी उडास जाय. आयच्या वांजेलान जेजून सांगली ती उतरां. पयले येवकरेस घेता आसतना मोगाच्यान आमकां मेळटा सासणाचें जिवीत जो हांव वांजेल अध्याय 6:5-51 जॉन चॅप्टर 6:51 हांवच तो सर्गींत हांव देवान आयिल्लो जीव उंडो. हांवूच तो सर्गींत हांव देवान आयिल्लो जीव उंडो. हो उंडो खाता तो ससनाक जियेतलो. हो उंडो खाता तो सासनाक जियेतलो. मोगाच्यान जेजूक आमी सेवता आसतना आसतना हांव सासनाक जियेता असलो अनुभव आमी करी जाय. तेन्ना पळया मोगाच्यान ते सासनीक जिवीत तुमच्या कुडींत असली कसली पिडा असल्यार संपूर्णपणान ती कोण करता. हर एक बॅक्टेरिया व्हायरस पिड्याची लक्षणां सगळी तुमच्यातान पयस करता. हर एक वायटाची बंदडी कोटेमाटाची सकत पाताळाची सकत सगळी तुमच्या कुडींतान पयस करता. दुसरें जावन आसा सोमी जेजू मोगाच्यान आमचे थंय जियेता आनी आमी थोमिया जेजू थंय जियेता. उपरांतली वळ 50:6 जॉन चॅप्टर 6:56 संवसाराक जिवीत मेळच्या खावून दिता तो उंडो म्हजेंच मांस. 50:6 वळ जॉन चॅप्टर 6:56 जो कोण म्हजे मांस खाता आनी म्हजे रगत पियेता तो म्हजे थंय जियेता आनी हांव ताचे थंय पळय जियेता. मोगाच्यान आमी जेजू थंय जियेता, जेजू आमचे थंय जियेता. देखून हर एक फावटी मिसाचें बलिदान मोगाच्यान आमी भेटयता आसतना असलोच अनुभव आमकां जावं दी. आमी सगळीं दोळे दांपून आमी नियाळ करया. सांत आगोस्तीन म्हणटा हर एक फावटी कुमगार घेता आसतना त्या कुमगारांत खुर्सायिल्ल्या जेजूचो अनुभव कर. हर एक फावटी येवकरिस्त तूं सेवता आसतना ताचें आमलीक रगत व्हाळचें तुजें थंय तें वाळोवन दी. पळय सोमिया जेजू तुवें आमच्या सांगता सासना जिवोवच्या खातीर तो येवकरिस्त घडलाय आनी हें मिसाचें बलिदान वर्तें देणें जावन तुवें आमकां दिलाय. व्हडा अत्रेगान आनी व्हडा हुर्बेन मिसाच्या बलिदानांत वांटो घेवन कुमगार सेवन तुजे थंय एकवटान जिवोवचे भाग आमकां हर एकल्यांक फावो कर. आमेन. आमी उबे रावया. आमचो भावार्थ एका निजा देवा थंय आमी उसारया. सतमंतां देवाक सर्वपवित्र बाप्पा सर्गा आनी पृथ्वीच्या रचणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सोम्याक तो पवित्र आत्म्यावर गर्भी संभवलो, अंकवार मरियेतावन जल्मालो, पोंस पिलाता खाल ताणें कस सोंसले, ताका कुर्सार जोडलो, तो मेलो आनी ताका निके पेलो, तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो, सर्गात चडलो, सोर पदवेदार देव बापाच्या उजव्याक बसला, थंय तो जिव्या आनी मेल्ल्यांची मुनसिबी करूंक येतलो. सतमंतां पवित्र आत्म्याक कथोलीक पवित्र सभेक भक्तांचो एकतार पतकांचें बोगसाणें कुडीचें जिवंतपण ससनाचें जिवीत. आमेन. आमच्या सर गरजो आनी त्या सवा भावार्थान आनी विस्वासान देवा मुखार आमी दवरया. आमचो देव बाप आपल्या एकल्याच पुताचें मांस आनी रगत आमकां दिलो. त्या ताच्या वर्त्या देण्या सवे सर आमच्या गरजांनी तो आमकां पावतलो. बापा पवित्र सभेचे गोवळी बापा साहेब
बेस्पो आनी सर्व याजक आनी तांचे सवे धार्मीक भाऊ भयणी जेजू क्रिस्ताच्या कुडी रक्ताच्या संस्कारांतावन गटाय जोडून क्रिस्ताक एकवटून रावोंक आनी आपणाचीच कूड आनी रगत हेरांचे सेवेंत जरवन आनी एवकरिस्तीक जिवन जियेवंक तांकां कृपा दी म्हणून मागता हांव. बापा आमचे मागणे आयक. ह्या एवकरिस्ताच्या मेजा भोंवतरी हाजरी आसली आमी क्रिस्ताची कूड आनी रगत सेवन क्रिस्ता परी जावं सा पावलां परी आतां हांव जियेना बगार क्रिस्त मुजेतीन जियेता म्हूण धैर्यान परगटूं कृपा दीन मागता हांव. बापा आमचे मागणे आयक. आमच्या खासगी वैयक्तीक गरजां पासत एक घडीभर दोळे धांपून आमी मागया. भोव मंगळा सर्गींचे बापा आमचे सर गरजो तुज्या मुखार आमी दवरता. पावसाळे दीस प्रारंभ जाता आसतना आमकां बरो पावस फावो कर. आमच्या गांवांत बरें बेडें जायशें कर. तरी एका क्रिस्तिकांचेर आशिर्वाद घाल. आमची भुरगीं बऱ्यांतल्या बरें शिकोवंक आशेतात. प्रायमरी एज्युकेशन जाल्ल्या भुरग्यांक उंच शिकपा खातीर बऱ्यांतल्या बऱ्या कॉलेजींत बऱ्यांत बऱ्या विद्या संस्थांत तांकां प्रवेश मेळाशें कर. बरें करून शिकोवन तांकां गिन्यान मत दी. आमच्या सर तरणाट्यांक सर वायटा विघ्नातावन पयस दवर. सदांच येवकरिस्तातें तांचें मन आकर्शीत कर. येवकरिस्तातें आमा समेजतानी एका मनाची एका काळजाची जावन पवित्र सभेन सदांच तुज्या मोगाचीं भुरगीं जावन मिस्तीक कुडीचे सांदे जावन सुवार्ता परगट करूंक आनी सुवार्तेक साक्ष जावंक आमकां फावो कर. आमच्या सर गरजांनी तूं आमकां पाव. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. गोवासो वोंडो आनी दाकासो वायन सर्गीच्या पापा आमी तुका पेटयता. क्रिस्ताचे कोडी रक्तान वोंडो वायन बदलून जिविताचे खाण आमकां दी म्हण पराता. भावा भयणीनो, आमी बेटोवचें मिसाचें बलिदान आमच्या जिविताच्या समर्पणा सवें सर पदवेदार देव बापाक मानता तसलें जावं दी म्हण मागात. हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या आनी अखेर पवित्र सभेच्या आदाबा सवेस्पर मानून घेवं. जेजूच्या आनी आमच्या बापा, तुज्या पुताची आज्ञा पाळून हो एकवटाच्यो आनी शांतीच्यो खुणा गोवांचो उंडो आनी दाकांचो वायन आमी तुका ओपोवन दिता. जशें जायत्या कणांचो एक उंडो आनी जायत्या दाकांचो एकच वायन आमी करून घेता, तशेंच तीच जेजूची कूड आनी रगत घेतल्या आमा समेस्तांक शांतीन आनी मोगान संपूर्ण एकवटान जियोंक फावो कर. क्रिस्त आमच्या समया वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. आमची काळजां उभारुया. आमीन. ती सर्वेस्परा थंय पारताव. सर्वेस्पराक आमच्या देवा धिनवासुया. बय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर पदवेदारा आनी सासणाच्या देवा, आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो. संवसार सरापर्यंत सोडवणेचो फळ आमकां लाभच्या. जेजूनच आमकां आपल्या कश्टा मनाचो उगडास घडून दवरलो. आपल्या धनदुतां बराबर निमाण्या जेवणाक बसलो तेन्ना जेजून खत नासलेल्या मेंढऱ्यान तुका आपणाची बेठवणी केली. अशें तो जालो तुका मानता तसली संपूर्ण वाखणणेची बली. ह्या वर्त्या संस्कारान तूं तुज्या परजेक पोसताय, तिका पवित्र करताय. ह्या तरान एकेच प्रितिमेच्या सगळ्या मनशा कुळाक एकाच भावार्थान तूं उजवाडायताय आनी एकाच प्रिती मोगान एकवटान हाडताय. देखून आमी तुज्या कुरपेची गोडसाण साकोन पुनर्जीवन जेजू सारकी जावच्या ह्या विचित्र जेवणान वांटो घेवंक लागीं सरता. आनी आतां सर्गींच्या दुतां संगाती प्रितिमेचेर निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता.
पवित्र पवित्र गळपारांचो सर्वेस्फोर तूं सर्गानी संसार भला तुझ्या वैभवान भूसर्गी तुका जय भूसर्गी तुका जय भूसर्गी तुका जय सर्वेस्फोराचे नावी येता ताका जय जय भूसर्गी तुका जय भूसर्गी तुका जय भूसर्गी तुका जय बापा तूं खरोच सुपवित्र सगळी तुजी रचना तुका वाखणता कित्याक तुजे थावन जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता आमच्या सुमया वरवीं पवित्र आत्म्याच्या सक्तेन सर्व जीव आनी पवित्रपण उपसता उदेंती थावन असतेम ते पर्यंत तुका एक निर्मळ भेटवणी करच्याक एक खास परजा तूं जमयत आसाय देखून बापा खालतेपणी आमी हे मागणे करता तुका भेटोवच्याक आमी हाडल्यान ती देणी त्याच पवित्र आत्म्या वरवीं तुज्या पुता आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत जावच्या तूं पवित्र कर ताचीच आज्ञा पाळून हो संस्कार आमी समरमता तो पराधीन जालो ते राती ताणें उंडो घेतलो तुका अधीन वाचून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पोवची म्हज्या समया म्हज्या देवा तेच परी जेवण जाता आसतना कास घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस्त घेयात आनी हांतले पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्यानी सासणी कराराचें हें रगत पातकांचे बक्षणे मेळच्या तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें हे म्हज्या उगडासाक करात म्हज्या समया म्हज्या देवा भावार्थाचो घोट परगटुया सुमी जेजू मेलो जेजू जीवन जाला जेजू नव्यान येतलो जेजू नव्यान येतलो बापा जेजूच्या आमच्या सोडवण्या पासत तुज्या पुतान सोंसलेल्या कश्टा मरणाचो ताज्या आनंद भरीत पुनर्जिवानपणाचो आनी सर्गा सडण्याचो आमी भक्तीपणे उडास करता आनी तो परत येतलो म्हणून ताजी वाट पळोवन आसा देखून आमी उपकारी काळजान हे जिवीत आनी पवित्रपण दिता ते बलिदान तुका समर्पिता जे बलयेन आपल्या मरणान आमकां तुजी इश्टाका जोडल्या तीच बली आतां तुजी पवित्र सभा तुका भेटयता तिचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल आनी तुज्या पुताचे कुडीन आनी रक्तान पोसताय तांकां ताज्या पवित्र आत्म्यान भर आनी जेजू सवें एक कूड आनी एक आत्मो आमी जावंक निर्मी तुका भेटयलेलें सासणीक दान तो आमकां करूं आनी अशें देवाचे माये बोबो घेवन ओंकार मरयेच्या तिसो पती जुजेच्या तुज्या भगवान धर्म दुतांच्या आनी वैभवी रक्त साक्षांच्या प्रत्येक तरान आमचो घडणार आर्नोल्ड जुजे फ्रेनार्ड मेट्स ब्लेसिड मारिया हेलेना जोसेफा आमचे स्मृतीचे मार्तीर भाव आनी समेस्त भक्तां सांगाता तुवें विसरून काडलेल्यांच्या दायजांत आमकां वांटो मेळो तांचे विनवणेचो आदार आमकां निरंतरी मेळटलो म्हणून आमी विश्वास धरता बापा हे बलये वरवीं आमकां तुजी इश्टगात मेळ्ळी तिचे वरवीं सगळ्या संवसाराक शांती आनी तारण फावो कर म्हण आमी मागता तुज्या साकरा लिओ आमच्या भगवान बापाच्या पिटर पावल आमच्या गवळी बापाच्या संगाता पवित्र सभेच्या समेस्त गवळ्या आनी मनियारां बराबर तुज्या पुतान तुका जोडून घेतलेले सगळे परजे संगाती ह्या संवसारांत वाटसुरे तुजे पवित्र सभेक बावडतांत आनी प्रिती मोगान थीर कर तुझे हुजीर तुवें एकठांय केल्ल्या ह्या तुज्या कुटुंबाची मागणी दयेन आयकून घे
कनवळ्या बापा संवसारान शिंपडलेल्या तुझ्या भुरग्यांक दया करून तुझे ते एकठांय. आमच्या मेल्ल्या भावा भयणीक आनी तुजे इश्टगतीन ह्या संवसाराक अंतरलेल्या सोमेस्तांक मै पासान तुज्या राजांत घे. थंय आमी तुजी महिमा बघून ससनाक ददोशी जातल्या म्हूण आमकां बरवसो आसा. क्रिस्त आमच्या समया वरवीं ताजे वदेशी सगळ्यो बऱ्यो वस्तू तूं ह्या संवसाराक वांटून दिताय. त्यास जेजू वरवीं, त्यास जेजू सांगाता, त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्पोद्वेदार बापा सर्वंधनानी वैभव तुका सासनाच्या सासना. आमच्या सोडंदराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलें प्रार्थन धैर्य घेवन म्हणोया. आमच्या बापा सर्गीच्या तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी कुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पदकां भोगोस, आनी आमकां तळणेन पडोवंक दिवनाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सबस्काय आमकां दी. सर्गीचे भाग आनी आमच्या सोडोंदरा जेजू क्रिस्ताचे येणे भरवशान एकतेल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळतीन सोर पातकांतलें सुटय आनी सोर आकांतांतलें वाटय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससनाक. समया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्ही पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भवार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुज्या कुशा प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तूं जियेता आनी रासवड चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमीन. आमच्या समया जेजू क्रिस्ताची शांती आनी संतोष सदांकाल तुमचे सवय आसो. तुमचे सवय आसो. समया जेजू क्रिस्ताची शांती समाधान संतोषान वांटून घेवया. शांती तुमकां, समाधान. शालो. देवाचे शेळिये संसाराचे पाप काढतले आमची काकुळत कर. देवाचे शेळिये संसाराचे पाप काढतले आमची काकुळत कर. देवाचे शेळिये संसाराचे पाप काढतले आमकां शांती दी. समया जेजू क्रिस्ता तुजी कुडान रगत आमी सेवंक येता. ती आमचेर जडती आनी क्यास साडीन जावं, पूण तुज्या काकुदीन आमच्या आत्म्या तशें कुडीक भलायकी आनी वकात दिवं. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती. ह्या शेळयेच्या पवित्र जेवणाक आपोण मेळलेली आमी सर्व सुभागी. सम्या तुवें म्हज्या भितर येवचें म्हाका खबर पूण तुज्या उतरांनच म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कूड आनी रगत ससनाच्या जिविता आमकां सांबाळूं. आमेन. आमचे आत्मे ताणेल्यात, आमचे आत्मे भुकेल्यात. जेजू तुका सेवच्या काळजान वोडत्रेगान राखोन आसात. प्रार्थोया. बापा सासनाक तुज्या दैवीक सुखान वांटो घेवंक तूं आमकां पळयताय. तो दीस पावसर मायपासान तुज्या भुरग्यांक ह्या वेदी भोंवतणी एकठांय करून त्या उतरांवर त्या सुखाची सुफळ कुणा जेजूची आमोली कूड आनी रगत तूं आमकां दिताय. दिनवासी काळजान ह्या मोगाच्या जेवणांत वांटो घेतल्या आमा समेस्ता तुवें बसयलेल्या सासनीक आनंदाच्या जेवणाक पावय. क्रिस्त आमच्या समया वरवीं.
सर्वेस्पर तुमचे सवे असो तुमचे सवय असो आणि सर्व पदवेदार देव बाप आणि पूत आणि पवित्र आत्मा तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालो आमेन. वसोन यात क्रिस्तच्या शांतेन तुमकां धाडता देवाचे व्हड उपकार मोगा संदेश घेऊन सोम्या आम्ही वेताव तुझे कृपे बळा रास तुझे परगडता